and there was a truck, yeah, coming from Mapsa to go to Baga. Instead of going via Parla, they came via Grand Borod. When we asked him, he said, no, we follow the GPS. Okay. GPS is not showing Para side, Para Nagwa. It's showing Grand Borod. This the second issue of heavy vehicles passing through Grand Passing. Mountain. This, Grand Borod this is side. a heavy vehicle. This is the second. This was secondary issue. 16 That is wheel, one more yeah. issue that is separate. जायती पाटी म्हाका 2-3 पाटी ताणें केला हांगासर ह्या सर्कला लागीं घेवन येयलें सालिगांव म्हणून सांगता आमकां आनी म्हाका म्हणटा हांगा देव हांवें सांगलें पडटा हांगा कुशीन देव हांगा कुशीन वचूंक तूं खंय वचूंक येता पळय आमकां टायम ना म्हणून तुका जाय जाल्यार तूं देव मेगी 3 पाटी ताणें म्हाका केलो सो आमकां ते सायडीन वेरी डिफिकल्ट ती हांव आमी नेबर आमकां जाय ते बॅगां घेवन येवची पडटा नाजाल्यार आमी बेतींतल्यान येता आनी आमकां तीन घेवचे पडटा फुडें आनी जाय ती वाट चलून वयचें पडटा. चलून वचून वेरी डिफिकल्ट सिनियर सिटीजन येस. बसी आमकां आमच्या कडेन येना चौगमान येता आनी आमी बॅगां घेवन आमकां मागीर कितें पुलीस स्टेशनान धरतात आमकां आनी मागीर ते आमची चाव वतात बी आनी आमकां मागीर ते बॅगां घेवन मागीर वचूंचे पडटा मागीर आर्ग्युमेंट करतात ते आमकां देवून मदें घालून कितें म्हणटात ते? म्हणटा तुमचे येवचें येवपाचें ना म्हणटा म्हणजे देवशीन येयना म्हणटा आनी म्हणटा आमचो रस्तो येवची ओके. सो भितरल्या रस्त्यान वचनात ते. ना वचना आमकां एकदम प्रॉब्लेम जाता कितें डिमांड केलें तुमची? आमकां थंयसर सावन मागीर हांगा येवचें पडटा बसीक हांगा आमच्या सालिगांव सर्कला कडेन इतल्या पयस चलून येवचें पडटा. येवचें पडटा ओके. कित्याक येवचें आमकां पीएनचे बसीन येवतात आनी दिसाक कितल्यो बसी आसता? आसता बसी प्रायव्हेट बसी कितल्यो आसता की तुमकां आनी येयनात त्यो आनी कदंबा बसी कितल्यो आहा? आतांच्यान येतात आतांच्यान पावसाक तरी येतात बट येवचें आमी रावचें पडटा म्हापशान ओके. सालिगांव येवपाक ते जाल्यार चोक वर सो तुमकां सिनियर सिटीजनान त्रास लोकांकूय त्रास जाता. आमकां येवन नाकाच जाल्यार कदंबा इज We are going, we have a shop in Maksa, so daily we go in the morning and come in the evening. That is a problem. So we go to the market. We get and find difficult to carry our bags. From when this issue is going on about the I'm bus? here since 3 years here. 3 years. I find this the experience from 3 years. ओके. आता जेन्ना बसीन आसता तेन्ना हाव यू ट्रॅव्हल नाव बाय द मेन टायम मदलो टायम जो आसता पळय तेन्ना? No, we come to the Kalaguda police station, Swaji Circle. From Okay. there we take the bus. ओके. Or we take from this Saligao. So your demand is to provide a Kadamba bus now? Yes. आम्ही एव्हरी ग्राम सभा ही टॉपिक काढलेली आसा की आमच्या बसी येयना म्हणून जोगमायल्यान वयता म्हणून पयले 2023 आनी एप्रिलान रस्तो खणपाक तो हे केल्लो आनी रस्तो सारको नासलो तेन्ना आमी तांकां मेंटेनन्साक प्रॉब्लम जातले म्हणून आमी अंडरस्टूड जाले तांकां पूण आतां रस्तो केलो 24 एंड ऑफ 24 डिसेंबर रस्तो सारको केल्लो आसा तरी आसतना बसी जोगमायल्यान वयता and आमची सायडीन जायते जाणां सिनियर सिटीजन वयता ते गो फॉर मार्केट दे गो समवेर आउट एंड दे हॅव टू वॉक क्वायट अ लॉंग डिस्टन्स तांकां आयदर चर्ची कडेन देवचें पडटा 15 मिनटाची वाट नाल्यार आमचे 4 रोड्स आहा पळय थंय देवचें पडटा सो एवरी टायम आमी बसयतात ते शॉर्टकट मारतात आनी आमकां आर्ग्यू करतात आमी आराडीच्यान वचना म्हणून रस्तो सारको ना ओ थिंगा व्हेकल्स आसता पार्क केल्ले म्हणून सो आमी सरपंचाक रिक्वेस्ट केलें की तुमी आरटीओ सेलाक आपया आनी हे सॉल्व करा आमचे प्रॉब्लेम म्हणून हांगा बसलेले आसा आमचे सिनियर सिटीजन तांकां लगेज घेवन कितली वाट चलचें पडटा आनी हांव एक दीस ट्रॅवल करतालें तो कंडक्टर लिटरली आर्ग्यू करूंक लागलो आमकां पात्रांवान सांगला म्हणूंक लागलो नॉट टू यूज आराडी रोड म्हणून ओके. ताणें सांगलें म्हाका पूण हांवें सांगलें ताका तूं नंबर दी म्हाका हांव उलयतां तुज्या पात्रांवा कडेन ही रिफ्यूज टू गिव मी द नंबर प्रायव्हेट बसी त्यो? प्रायव्हेट बसीच्यो सो आमी अपील करता की तुमकां तर येवंक नाका आमचे सायडीन आराडीच्यान सो लेट्स हॅव कदंबा बसीस येस. म्हणून आमी अपील केला आनी सरपंचाकूय आमी सांगला सो आतां ते थ्रू ऑपरेटर करतले थ्रू पंचायत अँड वील हॅव अ मीटिंग ऑन फ्रायडे सो हे आता प्रायव्हेट बस येता ती पर्वरी चोगम रोड टू टील इट इज कमिंग फ्रॉम म्हापसा वाय टू सालिगांव. सालिगांवच्यान वयता आनी एक आमकां पणजी सान कलंगूट टू पेंजी मन बस कम्स सो Yes. दॅट इज रेग्युलर कदंबा ती रेग्युलर येता आनी हांगा स्कूल स्टुडंट्स आर सफरींग
the teachers who are going, they are suffering. सकाळची पळय बसीन येवना तेंकां and they have to walk a quite long distance. आनी मागीर ती येताना ती भुरगीं थकोन येयल्लीं आसता, कोण कामाची थकोन आयली आनी तितली वाट डिस्टन्स ती चलपाक कितले त्रास जाता तांकां. सो आमी आतां रिक्वेस्ट केला पळय सरपंच आमचो कितें एक्शन घेता पळय. सो तुमकां आतां कदंबा बस प्रोवायड करूंक जाय गांवांनी. आमी अपील केलं तांकां तो प्रायव्हेट बसीक आमच्या सायडीन येवंक नाका जाल्यार वी अपील टू द गव्हर्नमेंट टू गिव अस कदंबा बसीस. ह्या हेचेर सरपंचान कितें सांगलें? सरपंच म्हापसा आरटीओ सेल येवपाचो आसा, मिटींग दवरल्या ऑन फ्रायडे, नेक्स्ट फ्रायडे दे आर रायटिंग अ लेटर. सो आतां ते कितें आरटीओचे वरसून आमकां कळटलें कितें डिसिजन घेता पळय ते. मीटिंग म्हणजे तांच्यांनी एक्चुअली दॅट इज आरटीओच्या अंडर येता. गोंयचो कितें प्रोग्राम आसा पळय चौगम रोडान वचना म्हणजे चौगम रोडान वता आनी एक्चुअल रूट तोचो आसा आराडेचो कळ्ळो न्ही. चिलेन वता पळय थंय मागीर ते जंक्शन आसा थंयच्यान रायट मारूंक जाय. तो भितर कलंगूट पुलीस स्टेशना वयलो रोड. पुलीस स्टेशन रोड तो एक्चुअली and that is बरो रस्तो तो एक्चुअली बसीचो. Okay. तोचो आसा म्हणटकूर तें कितें आसा कन्सर्न डिपार्टमेंट आसा आरटीओ म्हणटकूर तांच्यांनी सांगला की आरटीओ फुडें आतां उलयला तो सरपंच. So the bus is coming from Mapsa to कलंगूट वचपाक to Kalangut. कानोळे शिकेरे सरकालाकडसून कलंगूट वयता. तो ओरिजिनल म्हणजे खरो रूट तो. ओके. They can't go through Chogam Road. Chogam is a bypass actually. That is not a route. म्हणटकूर ताणें तो कितें केला आतां ताणें सरपंचान आरटीओ इन्स्पेक्टर डायरेक्टराक फोन केला पूण ताणें ताजे कडल्यान अपॉयंटमेंट घेवंक जाय आनी तो हांगा येतलो आनी तें डिस्कशन जातलें अशें डिस्कशन आज जालां थंयसर आनी मागीर तो कितल्या लोकांक हो प्रॉब्लेम फेस करचो पडटा बिकॉज ऑफ द बस? चडशे तेवटेन लोक रावता ते सगळ्यांक फेस करचो पडटा आनी मेन म्हणजे आमचे कॉन्वेंट आसा न्ही थंय इस्कॉलान आमच्या सालिगांवान एकूच ते कॉन्वेंट. ते स्टुडंट्स आमचे गांवचे सगळीं थंय शिकतात प्लस गांवा भायरय शिकतात. तांकां कितें जाता तांकां सगळ्यांक हांगा येवचें पडटा चलत येवचें पडटा. शाळे कडेन म्हणजे ह्या सालिगांव सर्कला कडेन येवन मागीर बस धरची पडटा टिचरींक म्हण आनी कोणाक स्टुडंट्सांक म्हण आनी जाणटे लोक कोण रावता म्हापशा बाजाराक वता तांकां सगळ्यांक हांगा येवचें पडटा. म्हणटून ते त्रास जाले ना ताका लागून प्रॉब्लेम. आतां कितें सांगलां सरपंचान कितें सांगलें? सरपंचान तेच म्हणटा न्ही आरटीओ डायरेक्टराक फोन केला ताणें. ओके. ताजे कडेन अपॉयंटमेंट घेतला पयल्या नेक्स्ट विकान. सो तुमचो डिमांड की तुमकां गांवान कदंबा बस एक प्रोवायड करची म्हणून? ते सेकंडरी पूण हो प्रायवेट आतां तो जर ते आयकना जाल्यार मागीर कदंबा घालचीच पडली ना. ते जर आयकना जाल्यार कदंबा घालचीच पडली. येस. युअर गुड नेम सर? राजेश नायक. राजेश नायक. तुम्ही सालेगाव? हांव सालिगांवचो. आनी आमचो दुसरो इश्यू आशिल्लो तो नागवा रोड पळय गेला नागवार सालिगांवचो तो त्या रस्त्यार एक्चुअली आमचे घर पडटा. म्हणटकूर हांवें सरपंचाक सांगिल्लें त्यो ट्युरिस्ट बसी वता बागान हांगा वचपी शॉर्टकट मारतात व्हडल्यो बसी आनी ट्रॅफीक जॅम करता आनी दीसभर ते चालू आसता. अशेंच न्ही बाबा ते अमकेच वेळार चालू आसता ते दीसभर चालू आसता. अर्द वरान एका वरान थंय कित्याक फुडें रस्तो मागीर तळशीर आसा पयलीं तो शेतांनी रूल केला पूण फुडें मागीर तो करूंक ना. म्हणटकूर तें कितें जाता ट्रॅफीक जॅम जाला. फॉर एग्जाम्पल आतां खंय इमर्जन्सी जाली थंय एम्बुलन्स वचची पडली फायर सर्वीस फायर ब्रिगेड वचची पडली आनी अकस्मात थंय ट्रॅफीक ब्लॉक जाली जाल्यार मागीर ताका लागून आमी तें मिटींग सांगला ताका. लोकांक खूब त्रास जाता स्पेशली सिनियर सिटीजन स्टुडंट्स आनी तांकां ही सवलत वयतलो जाल्यार म्हापसा येतलो पण तिका इनकन्विनियन्स. सो आय हॅव टू रिक्वेस्ट सरपंच आनी लोकांकडे मागलें तुमी हो मॅटर टेक अप विथ आरटीओ म्हापसा. सरपंच आमचो उलयला आरटीओ म्हापसा आनी आरटीओ सांगला आमी वी आर फिक्स अ मीटिंग विथ द पीपल एंड सरपंच टू सॉल्व दिस इशू कन्सिडरिंग द रूट ऑफ द बस. की आमकां ग्रामसभा टॉपीक आयिल्लो की भाशी आडारच्यान वचना चौगम रोडार वतात. लोकांक म्हापशासून एक पार्टी घेवन आयली म्हणून त्रास जाता घरा वचपाक कित्याक ते रावना तितलें सांगल्यार आनी जाल्ली ग्रामसभाक तोच टॉपीक येता म्हणून आमी ही बरी ट्राफीक सराक सगळ्यांक लेटर केली आनी आयज डेट थारयली. आयज आमची मंथली मिटींग आसली. तेच मिटिंगेक सगळे मेंबर्स हाजीर आसले आमी तांकांय नोटीस दिवन इन्फॉर्म केलें आनी आयज सगळ्यांक आमी आपयले ताचेर बंदोबस्त केला. तरी आमचें अजून फायनल जायना. आरटीओ हो तो ताका येवंक आतां काम आहा
ताका येवपाक टायम ना सांजेची दवर म्हणजे आमी आतां परतून नेक्स्ट फ्रायडे धरला डेट बस कित्याक प्रोवायड जाना एक्झॅक्ट रिजन कितें ते हेणी शॉर्टकट कालामुटच्यान वेतात चौगम रडायल्यान ओके आधी पयलीं ती रस्तो सारको नावलो पळय तेन्ना ते रस्त्याक निबीत सांगताले आतां रस्तो जालो आतां प्रोब्लेम कांय ना पूण आतां चौगम रडायल्यान शॉर्टकट जाल्ले आतां तुका लायला आनी ती सांगतली ती जाणा Yes. सो आतां कितें परत मिटींग जातली तुमची कोची मिटींग जातली ओके